खुर्साची वाट. प्रस्तावन. आमच्या जिणये पळयणार हेर पळयणाऱ्यांची आमी विशेष पर्वा करिना. आमी आनी आमचें पळण मात्र आमचें केंद्र. पूण जेजूच्या जिविता पळयणार ताणें हर एका व्यक्तीक कमन दिलें. दुर्बळ्यांक बरी खबर, बंदेंत आशिल्ल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, धणसतल्यांक सवकासाय आनी समेस्तांक सर्वेस्वराची दया माया ताच्या जिणयेचें येवजन जावन आसलें. जेजूच्या ह्या जीवनक्रमाचें इनाम जावन ताका ताच्या दुस्मनांनी कुर्सार खिळायलो आनी ताका आत्मानाच्या मरणांत नास केलो म्हणून चिंतलें. पूण सक्तिवंत बापान ताका जिवंत उठोवन दुस्मनांक पाडाव केलें आनी आमकां पातका मरणांतावन निवारण सर्गींचें दायज भासयलें. आज जिवंत जेजू जें कितें ताणें ताच्या संवसारी पयणान केलें तें करूंक आपयता आनी आमच्या जिणयेचो खुरीस व्हांवोवन ताची बरी खबर परगटूंक उलो दिता. तर ही खुर्सा वाट जावं आमकां प्रेरण जेजूचें मिसांव आमचें करूंक आनी संवसाराक ताचे साक्षी जावंक. मागणें. मोकळा जेजू, तुजे कश्ट, मरण आनी जिवंतपण आमी नियाळून ह्या खुर्सा वाटेचें भक्तीपण आदारतना तुज्या मनशावताराच्या आनी पास्कांच्या गुटाचो खरो अर्थ समजूंक तूं आमकां तुजो आधार दी. मोरये आमचे माये, तूं तुज्या पुताच्या खुर्सा वाटेंत भागीदार जावन ताच्या मरणा जिवंतपणाचो अर्थ समजूंक शकली. आमी तुज्या भुरग्यांनी ह्या खुर्सा वाटेच्या भक्तीपणा वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो चड मोग करूंक आनी आमच्या जिणयेच्या खुर्सा वाटेर निराशी जायनाशें जिवंतपणाच्या भरवश्यांत आमची जिणी नंदन करूंक आमकां तुजो आधार दी. पयलेंच दिसा जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जेजू पिलाता मुखार मौन रावता. तो सत उलयता, कित्याक तो जावन आसा सत. कोण सोम्या थंय एकवटोन आसा तो सत जाणा. ताका बापाचो ताळो आयकता आनी सडवणेचें देणें लाभता. पूण पिलात सत कितें म्हणून नेणा, कित्याक तो देवाक वळखना. सत बंदेंत आसल्यारय संतोश दिता. जेजूक पिलातान अनितेचें फर्माण दिलें. पूण जेजून सताक साक्ष दिली आनी आमची सडवण केली. सत आनी नीत मनशाक कोडू मारतात. कितले सड आमी देवाचेर हुंदून जियेता तितले सड आमकां गुन्यांवकार आनी सुखीदार करतात. पूण सतान जियेल्यार मात्र आमच्या जिविताक अर्थ येता. ह्याच पासत जेजू सांगता, निती पासत दगदणी भोगतात ती कितली भागी, सर्गींचें रास तांचें. तर सता नितीन जियोंक प्रयत्न करया. मागणें. मोगळा जेजू, सता नितीन आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरेंच दिसा जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. खुरीस जेजूच्या जिणयेचो अर्थभरीत वांटो. खुरीस नातलो तर जिवंतपण आसतें ना. जेजून खुरीस स्विकार केलो आनी खुर्सा मरणा मुखांत आमकां जिवीत दिलें. खुरीस सुकोवचो म्हळ्यार जेजूच्या जिविताचें देणें निराकरसूंचें.
जर आमचो मेस्त्री खुरीस स्वीकार करता तर आमी तो इन्कार करूंक कारण ना. आमच्या जिणेन खुरीस एक अविभाज्य अंश. खुर्सा विणें आमच्या जिविताक मोल ना. खुरीस आमचें दायज. देखून कोण जिवीत असो खुरीस घेवन भावार्थान आनी धैर्यान जेजू संगी समकता तो अमर जिवीत जोडटा आनी जीवनपणाचो संतोष भोगता. जेजू आमच्या जिणयेचो खुरीस नास करिना, बगार तो वावोवंक आदार दिता आनी ताचे अर्थ शिकयता. तर आमी आमचो खुरीस घेवया आनी जेजू संगी जिवीत समकोवया. मागणे. मोगळा जेजू, आमचे जिणयेचे खुरीस वावोवंक आनी खुर्साच्या अर्थान आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरें तेसांव. जेजू पयले फावटी खुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जेजू भारादीक खुर्सा पंदा पडटा. तो कुडीन अस्कत जाला. ताचे लागीं त्राण ना. देखून तो धरणीक आपटाता. खुर्साची जडाय मनशाक धरणीक आपटिता. पडणी आमच्या अस्कतकायेची रुजवात. ती केवल एक अवघड न्ही. आमी धुळीतावन आयिल्ल्या धुळीक वेताव. आमचो हंकार आनी गर्व सर्व धुळींत नास जाता. पूण आमचें खालतेपण धुळीतावन उठोवंक आनी आमचो खुरीसकाण घेवंक जिविताच्या वाटेन समकोवंक सकत दिता. देखून आमची अस्कतकाय आमी वळखोवया आनी आमच्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरूंक जेजूचो आधार मागया. मागणे. मोगळा जेजू, आमच्या अस्कतकायेंत तुमचो आमचो आदार आनी सर्व गर्व हंकाराच्या चिंतपातावन तूं आमकां दयेन निवार. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. चवथें तेसांव. जेजू आपल्या मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जेजू आनी मोरी एकामेका दयाळ्याची दिश्ट अदली बदली करतात. जेजू कश्टातना मोरी कश्टाता आनी मोरी कळवळतना जेजूय कळवळटा. तांची दिश्ट एकामेका बुजयता आनी कश्टांत एकामेकाचो सांगात भासयता. मोग खडपा प्रास घट, भांगारा प्रास मोलादीक. मोगाचो उजवाड पालवंक जायना वा मोगाचो नास करूंक जायना. जेजू आनी मोरये मदलो मोगी तसोच. जेजू आनी पवित्र सभे मदलो मोगी तसोच. निस्वार्थी मोग आनी दयाळ्याची दिश्ट जिविताक जल्म दिता आनी कश्टांत धैर्य दिता. तर पेल्या थंय निस्वार्थी आनी दयाळ जावंक शिकया. मागणे. मोगळा जेजू, हेरांतय दयाळ जावंक आमकां तुजो आधार दी. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. पांचवें तेसांव. सिरेनाचो सिमाव जेजू खुरीस वावोवंक मोग करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. सिरेनाचो सिमाव खुरीस वावोवंक आदार दिता. हेरांचे कश्ट पळोवन आमी तांकां आदार दिवंक जाय. तेवळ आमचें मनशापण रुजू जाता. वत्ता येना आनी अर्द्या मनान केल्लें काम तृप्ती हाडिना. हेरांचे कश्ट पळोवन सुरसुरल्यार पावना. तांकां आमच्या तांकी भितरली कुमोग करची गरजेची. कित्याक सायबा सायबा म्हणलेलो सर्गीच्या राज्यांत रिगोंक शकना.
आमी आमचो खुरीस घेवन जेजू संगी जिणयेची वाट सरतना जिणयेचो खुरीस वावूंक कश्ट येतल्या हेरांक आनी खुशेन आदार दितल्या आमकां तृप्ती लाभतली आनी अशें आमची आनी हेरांची जिणयेच्या खुर्साची जडाय हळू जातली. तर संघटीत वावर आनी पेल्याची सेवा करचें उदार मोन आमचें तें रुपीत करूंक प्रयत्न करया. मागणें. मोगळा जेजू, कश्टोवच्या व्यक्तीन तें तुका देखूंक आनी तांकां आधार दिवंक अशें आमच्या आनी तांच्या जिणयेचो खुरीस हळू करूंक आमकां तुजो आधार दी. सोमिया काकूळट आमची कर. सोमिया काकूळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 6 वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. नियाळ. वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसूंक तुवालो दिता. जेजू तिणें दिल्ल्या तुवालाचेर आपले मुखामोळ कणसयता. आमच्या मोगाच्या व्यक्तींची मुखामोळां पळोवच्या इराद्यान आमी तस्विरो आनी व्हिडिओ पळयता. मुखामोळ व्यक्तीचें केंद्र. देवाचें मुखामोळ पळयचें तर आमी पेल्याचें मुखामोल पळोवंक जाय. तांचें मुखामोळ पळयतल्या व्यक्ती तें चड स्पश्ट आनी सोबीत दिसता. जर आमचें थंय उदार काळीज आसा तर आमच्या काळजार जेजूचें मुखामोळ खंचतलें. अशें आमचें जिवीत नंदन जातलें. देवाक सोदून लांब पैण करच्या की पेल्याच्या मुखामोळाचेर ताका सदांच पळोव येत म्हणलें उगडास दवरया. मागणें. मोगळा जेजू, हेरांच्या मुखामोळाचेर तुजें सारकें देखूंक आमकां तूं सासाय दी आनी आमच्या काळजार तुजें सारकें कांतय. सोमिया काकूळट आमची कर. सोमिया काकूळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 7 जेजू दुसरे पावटी खुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. नियाळ. खुर्साच्या जडायेन पडचें सहज, पूण खुर्सा संगी उठून परत फुडें वचचें साहस. जेजू नित्राणी जावन खुर्सा पोंदाक पडलो, पूण तो उठलो आनी फुडें गेलो ताचें मिसांव संपोवंक, बापाची खुशी करूंक. जिणयेच्या खुर्सा वाटेर पडचें सहज आनी स्वाभावीक. आमची स्वप्नां, आशा आनी उद्देश शेवट पावनांतल्या वेळी आमी भरवोसो सांडटा आनी निराशी जाता. पूण खुर्सा पोंदा पडून उठलेलो जेजू आमकां आशावादी जावंक उलो दिता. आमी जिणयेच्या वजना पोंदा पडटना तो आमकां उखलता आनी आमकां सांबाळटा. तर आमी जेजूचेर भरवोसन जिविताची वाट फुडें समकुया. मागणें. मोगळा जेजू, आमच्या अस्कतकायेंत तूं जा आमचो आधार आनी आमच्या पडणेंत तूं जा आमचो सांबाळणार. सोमिया काकूळट आमची कर. सोमिया काकूळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 8 जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. नियाळ. कश्टोवच्या जेजूक पळोवन जेरुजालेमाच्यो स्त्रियो बुजयतात, पूण जेजू ताचे कश्ट विसरून तांकां बुजयता. कश्ट सोंसिल्ल्यांक हेरांचे कश्ट समजतात. पेल्याचे कश्ट पळोवन रडल्यार मात पावना. रडणें मुग्दून बुजोवचें गरज. जेजूचे कश्ट नियाळतना आमची भोगणां भरोन येतात. सिंतिमेंतां जागी जातात, पूण तीं भोगणां आनी सिंतिमेंतां
आमच्या दोळ्यांक दिसच्या भाव भयणीचे कश्ट हळू करच्यांत कार्याळ जातीत तवळ आमची जिणी संपूर्ण. देखून आमच्या पेल्याची परिस्थिती पळोवन रडच्या की ताचे ते आमची जबाबदारी समजून ताची जिणी नंदन करूंक प्रयत्न करया. मागणे मोगाळा जेजू, हेरांचे कश्ट समजोवंक आनी तांकां बुजोवंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 9 तेसांव जेजू तिसऱ्या पावटी कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ कुर्साचें वजन कुडीच्या बोळाक ताळ पडनातल्या वरवीं जेजू पडलो. आमी तशेंच पडटा. जेजूचे रास परगट करता आसतना आनी जेजू बरी जियोंक प्रयत्न करतना आमी पडटा आनी हेर आमी पडाशें करतात. जिणयेंत एकसुरपण, निराशा, पिडा, सलवणी आमकां पडोवंक करता आनी जिणी एक वजन करता. पूण देवाचेर पातयेल्लो निराशी जायना, पाडाव जायना. पडचें मनशापण, पूण उठचें आमचें तें आसच्या दैवीकपणाचें लक्षण. असाध्य म्हूण चिंतून प्रयत्न करिनासतना रावच्या की वा जायना म्हणून फाटीं उरच्या की जेजूचेर पातयेल्यार सक्कट साध्य म्हणून चिंतल्यार जिणयेचें पयण मुंदरसी येता. देखून देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें मती काडया. मागणे मोकळा जेजू, पडल्या वेळी आमी तुका उलो मारूंक आमकां तुजो आधार दी. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 10 तेसांव जेजूक विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ जेजू मनीस जालो आनी पातक एक सोण्ण आमचे गतीन जियेलो. मनीस एक वस्त न्ही, एक व्यक्ती. देवाच्या स्वरुपाचो ताका रसला. देखून ताका मान आनी गौरव फावो. जेजूक विणगो केलो आनी सर्वा मुखार वस्तूर नासतना उबो केलो. मनीस जावन संवसार येताना ताणें देवपण लिपयलें आनी कुर्सा वाटेच्या विविध सन्निवेशांनी ताचें मनशापण उगडापें केलें. आमच्या मोगान ताणें ताकाच खाली केलो. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार आमकांच इन्कार करचें, सर्वस्व सांडचें आनी देवच म्हजो आधार म्हणचें. आमच्या आनी हेरांच्या कुडीचो मान आनी गौरव राखचें आमचें कर्तव्य. देखून आमच्यो कुडी खोटेपणाची हातेरां करनाशे पवित्रकायाची मंदिरां करया. मागणे मोगळा जेजू, आमच्या हेरांच्या कुडीक मान आनी गौरव दिवंक आमकां शिकय. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11 तेसांव जेजूक कुर्सार खिळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ जेजूक सगळ्या संवसाराक सडवण दितल्याक शिपायांनी खिळयलो, पूण खुर्सार खिळयल्ल्या जेजून जिवंत जावन आमकां सोडयलो. आमचे कारभार चलोवंक अडखळ जाल्ल्यांक खिळवचे कार्यक्रम विविध हंतांनी जाता. दुस्मानकाय, झगडें, गाळी शिराप, ठिका, नांव पाड करचें आनी बूद शिकोवची, एका व्यक्तीक खिळावची विविध साधनां.
खिळावचे मनीस तांची असहायकता पासारतात, देखून ते हेरांक खिळायतात. पूण खिळायिल्ल्यो व्यक्ती निजायकी श्रेश्ठ, कित्याक ताचें साधन जाता बुन्याद नव्या चिंतपाक आनी नव्या समाजीक. देखून पेल्याच्या आनी समाजाच्या बरेपणाक आमकां खिळय नासता सोंसणीक जावया आनी सर्गींच्या बापाचें इनाम जोडूंक आयतें जावया. मागणें. मोगाळा जेजू, आमच्या उतरांनी आनी कार्यांनी आमी हेरांक खिळाय नाशें, बगार पेल्या थंय सोंसणीक जायशें आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तेसांव. जेजू खुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या बागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जल्मल्ल्याक मरण चुकाना. जिविताचे नियम ते. जेजू जल्मलो आनी मेलो, पूण तो खुर्सार मेलो. मरण जिविताचो नास न्ही, बगार नव्या जिविताची सुरवात. मनीस जल्मताना मरूंक सुरू करता आनी मरतना जिविताचो एक अध्याय संपयता. 3 वरां खुर्सार उमकोळोन मेल्लो जेजू बापाच्या अपरिमीत मोगाची आनी काकुळतीची साक्ष. खुर्साचें मरण बापाची खुशी जाल्ल्यान आनी जेजूचें मरण ताच्या मिसावांची संपणी. जेजू मेलो आनी मरणाचेर जैते वंत जावन जिवंत जालो, देखून ताच्या खुर्सा वरवीं जिवनपण उदेलें आनी जिवनपणा वरवीं नवो युग प्रारंभ जालो. जेजू संगी मरता तर ताचे संगी नव्या जिविताक आमी उठता. मागणें. मनशाच्या मोगा पासत खुर्सार मेल्ल्या जेजू, आमी तुजो मोग करूंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 13वें स्तेसांव. जेजूची कूड खुर्सा वयली काण देंवयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या बागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जिवीत दिवंक आयिल्लो जेजू निर्जीव मोरयेच्या उस्क्यार. बरें करीत गेल्ल्या जेजूक खुर्साचें मरण. संवसारी दृश्टेन अराजावीक तरी देवाच्या दृश्टेन जेजू पुताचें मरण जाता बुन्याद सडवणेची, परगटणी अमर जिविताची. मोरी ह्या योजनांत सहभागी. देवाच्या खुशेक ती खालतीमान घालता आनी मौनपणी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणटा. देवाची खुशी आनी मांडावळ चित्र ती आमच्यान आटापोवंक जायना, पूण जो कोण सतमनता ताका सक्कट साध्य. जेजून तिच्या मातेक आमकां दिल्या, ती आमची माय. देखून देवाची खुशी आमी समजूंक आमच्या सर्गींच्या माय लागीं मजत मागया आनी सर्गी राज्याक पावोवंक तिचो आदार मागया. मागणें. मोगाळा जेजू, जिणेंत तशें मरणांत देवाची खुशी करूंक आमकां तुजो आदार दी. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय घाय म्हज्या काळजांत खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव. जेजूची कूड नेकपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या बागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. नियाळ. जेजूक हाचे हितचिंतक खुर्सार तान देंवोवन एका फोंडांत नेकपितात.
फोंड मनशाक अनिवार्य. जेजू मेलो आनी ताका नेकेपिलो, पूण तो जिवन जालो. देखून फोंडूक भरवशेचो दारवाटो आनी नव्या जिविताचो वांटो. जेजूक फोंडांत दवरता आसतना मायाक जाल्लो संतोश जेजू जिवन जाल्लो म्हणल्या परगटणेन परत उदेलो. ह्या फुडां फोंड नासोचो हातखांबो न्ही, बगार जिविताचो बावटो. आमकां सोमेस्तांक मरोंक आसा, पूण पवित्र स्नानाच्या संस्काराद्वारी जेजूच्या जिवंतपणांत सहभागी जाल्ल्या वरवीं आमी जिविताच्या वाटेन भासयलेल्या गांवाक समकता. देखून मरण आमकां भियाक कारण जायनशें अमर जिविताक प्रेरण जावं. मागणें. मोगाळा सोम्या, ह्या संवसारी आमचे यात्रीक पैण संपोवन तुज्या राज्यांत सासनाक जियोवचे भाग आमकां फावो कर. सोम्या काकूत आमची कर, सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय घाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. अकरेसो नियाळ. जेजू मेलो आनी जिवन जाला हो आमच्या भावार्थाचो घोट. मरण जिविताचो वांटो आनी नव्या जिविताचो दारवाटो. जेजूचे कश्ट मरण जिवंतपणाच्या संतोषान अर्थाभरीत जाता आनी कश्टाविणे जैत आनी मरणाविणे जीवन ना म्हणलें सत परगटता. तर ह्या खुर्सावाटे वेळी आमी केल्लो जेजूच्या कश्टा मरणाचो नियाळ आमच्या जिणयेची वाट धैर्यान समकूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणाच्या आनंदांत संपूर्ण थरान भागीदार जावंक आमकां आधार जावं. मागणें. देवा, आमच्या मोगाळ बाप्पा, तुज्या पुता जेजूचे कश्ट मरण नियाळलेल्या आमकां ताच्या जिवंतपणांत वांटेली कर. तुज्या पुताचे कुर्साचे मरण आमची पातकां रडोवंक आनी आमच्या जिणयेची कुर्सा वाट संपोवंक आनी तुज्या पुताच्या जिवंतपणाची महिमा भोगूंक आधार जावं. मोरये, मोगाळी माये, तुज्या पुताची कुर्सा वाट जिवंतपणाच्या आनंदान अर्थाभरीत जाल्ले परी आमच्या जिणयेची कुर्सा वाट जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचे कुरपेन अर्थाभरीत करूंक तुज्या पुता लागीं विनंती कर. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत एक आमच्या बाप्पा, एक नमान मरिये आनी एक महिमा बाप्पाक म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.